नमस्कार, हांव देवराज गावडे. दी गोवा टॉक्सच्या आयच्या एपिसोडात हांव सगळ्यांचें मनापासून स्वागत करता. एपिसोड सुरू करचे पयलीं एक बारीकशी रिक्वेस्ट. चॅनलाक सबस्क्राईब करात आणि आयची व्हिडिओ पळोवन जाली की ही व्हिडिओ लाईक करपाक, व्हिडिओ सकयल कमेंट करपाक आणि ही व्हिडिओ जाता तितल्या लोकां मेरेन शेअर करपाक विसरूं नाकात. चलात तर आयच्या एपिसोडाक सुरवात करूया. कला क्षेत्रांत काम करता आसतना आमकां खूब क्वचितूच अशी काही व्यक्तिमत्वां मेळटा जांणी कला क्षेत्रा खातीर आपलें सगळें आयुश्य अर्पण केलें. अशाच एका गोंयच्या नामांकीत नाट्य कलाकाराक आमी आयज पॉडकास्टाच्या माध्यमांतल्यान मेळपाचे आसा. आयज आमी जांच्या वांगडा खबरी मारतले तांचें नांव आसा जुजे गोयश. जुजे बाब मडकय हांगासर रावता आनी फाटलीं कितलींशींच दशकां जालीं नाट्य सेवे खातीर ताणें आपलें सगळें आयुश्य समर्पीत केलां. निस्वार्थ भावनेन काम करणारे आणि प्रसिद्धी परामुख आशिल्ले अशें हें व्यक्तिमत्व सहजासहजी इंटरव्यू किंवा फोटो ऑप करता आसतना तुमकां दिसचें ना, पूण आमच्या विनंतीक मान दिवन तांणी आमच्या वांगडा हो पॉडकास्ट करपाक हय म्हटलें. जशें हांवें म्हटलें, गेलीं अनेक दशकां निस्वार्थ भावनेन रंगदिवेतीची आणि रंगमंचाची सेवा करणाऱ्या ह्या नाट्य कलाकाराक ह्या पॉडकास्टाच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या मुखार हाडपाक म्हाका खरेंच खूब आनंद जाता. चलात तर आमी आनी वेळ वगडावया नाका, आमी आयच्या एपिसोडाक सुरवात करूया न्ही सुरवात. क्यू म्युझिक. नमस्कार सगळ्यांक, येवकार दी गोवा टॉक्सच्या आयच्या एपिसोडात हांव सगळ्यांचें मनापासून स्वागत करता. आयज आमच्या वांगडा खूब खास व्यक्ती खबऱ्यो मारपाक येयल्ले आसात आनी आमी वेळ वगडायनासतना डायरेक्ट तेंचे पासूनच सुरवात करुया आनी तेंचे कडल्यान जाणून घेवया की ते काम कितें करतात आनी तेंचो इतल्या वर्सांचो जो कला क्षेत्रांतलो प्रवास आसा तो कसो कितें आशिल्लो. आयज म्हज्या वांगडा खबऱ्यो मारपाक आसात जुजे गोयश बाब. जुजे बाब नमस्कार. नमस्कार. हांव जाणा तुमकां सगळ्या मडकय वाठारांत सगळे भाई म्हणटात, सो हांव आयज कितें करता, आयज पूर्ण पॉडकास्टाच्या एपिसोडा दरम्यान हांव बी भाईच म्हणटा तुमकां. चलता न्ही? हय चलता. थँक्यू. जावं बाकी कशे आसात तुमी? आसा बरो एकदम. कशें दिसलें फर्स्ट टायम सर्वेश भाईन जेन्ना सांगलें अशें कितें तरी पॉडकास्ट बी कितें तरी करया म्हणून, कशें दिसलें तुमकां? कितें आशिल्लें? केन्ना पळयला पॉडकास्ट बीन तुमी केन्ना? ना, हेजे पासून पयलीं पासून सामको पयस रावता. सर्वेश भाई म्हणटालो म्हाका की तुमी सामके प्रसिद्धी परामुख म्हणून, पूण आमकां दिसलें की आमी तुमचे सारके तुमचें जें काम आसा तें सगळ्या मुखार येवचें, त्या खातीर हांवें स्पेशल रिक्वेस्ट केली की आमी असो एक बारीकसो एपिसोड बी करयात म्हणून. आनी अशें आयकलें की आतां तुमी एपिसोड जावन रोखडेच तुमी तालमी वचपाचे आसा. अशें काय ना. प्रत्येक गोष्ट ते जाग्यार ठीक आसा. हय हय. सद्या खंयचें आसा नाटक बसप चालू? आतां सद्या नाटक आसा तें सर्वेशालय अच्छा. स्पर्धेचे खातीर. खंयचें? भास्कर तुझा सूत सूर्यपुत्र. अच्छा. तर सद्या सर्वेश भाईचें नाटक बसप चालू आसा म्हटलें तें. हय. आनी मागीर ताचो नाटकाचो प्रयोग बी खंय जातलो? म्हणजे राजीव गांधी कला मंदिर. कला मंदिर स्पर्धे खातीर नाटक बसप चालू आसा. बरें आसा. तर तुमचें ल्हानपण सगळें मडकयच गेलें. मडकय. तर कशें आशिल्लें तुमचें ल्हानपण? जर तुमी थोडक्यात जर सांगितलें जाल्यार बरें जातलें. म्हाजें ल्हानपण म्हणल्यार सगळें धांवपळीचें. स्पोर्ट्स तें भुरगेपणांतल्यान. आनीक मागीर स्पोर्ट्सां म्हणल्यार म्हाका खूब इंट्रस्ट आशिल्लो स्पोर्ट्सां. आनी बरो आशिल्लो नॅशनलाचेर वचपाची इच्छा आशिल्ली, पूण मागीर कांय कारणां खातीर उरलें तें. आनी हितून मागीर नाटकान भुमिका करतालो. आनीक ते भुमिका करता लोकांक मागीर दिसलें कितें तरी हाका खबर आसा अशें. तर म्हणजे तुमचें नाटकाची सुरवात ही शाळेच्यानूच जाली? हायस्कुलाच्या? हायस्कुलांतल्यान जालें. अच्छा. हायस्कुलान हांवें पयलीं सगळ्यान पयलीं एक देंवचार म्हणून नाटिका बरयल्ली. अच्छा, तुमीच बरयल्ली? बरयल्ली आशिल्ली ती ऑलरेडी. मागीर आमी ती डायरेक्ट केली. 8वेक आशिल्लो तेन्ना. ओके ओके. आनी तशें पळयल्यार तुमचो जन्म हो गोंय स्वातंत्र्य जावचे मुक्त जावचे पयलींचो.
हय गोंय मुक्त जावचे पयलीं तर कितें थोडक्यात सांगू शकता तुमी गोंय मुक्त जावचे पयलींचे तुमकां कितें याद आसा आणि नंतरचे कितें? खूब ल्हान आशिल्ले अच्छा. म्हणजे तितलें हें कांय ना हा. म्हणल्यार खूब ल्हान आशिल्ले तेन्ना गोंय स्वतंत्र जालें न्ही हय. तेन्ना आमी खूब ल्हान आसा ओके. तितलो अनुभव ना. कळ्ळें. म्हाजी आवय आशिल्ली ती पुर्तुगेज बीन जाण आशिल्ली हा आनी अशें. तिजे कॅरेक्टर खूब बरो आशिल्लो. हा ओके नायस. तर मागीर तुमी म्हटलें शाळेच्यान तुमकां नाटकाची आवड लागली. हय हय मागीर तुमी म्हणटा पयलें नाटक तुमी खंयचें केलें तें? आमी पयलें नाटक केल्लें देंवचार हा. आनी मागीर तें नाटिका पळयतकच हा. गांवांत थंय आसता हय. तेणी मागीर म्हाका एक भुमिका दिली युद्धाचो आव्हान नाटकान हम्म. आनी तेंच्यान मागीर नाट्य प्रवासाक सुरवात. जाल्ली वा. आनी घरच्यांचो कसो हें आशिल्लो तुमकां तुमी म्हटलें नाटकांत तुमकां करपाक आवडटालें हय मागीर घरच्यांचो तुमकां कशें प्रोत्साहन बी आसलें आवडटालें ना आवडनाशिल्लें? ना तशें कांय नाशिल्लें आवयचें तर फूल सपोर्ट तूं जें कितें काम करता तें हम्म. प्रामाणीकपणां कर कळ्ळें. आनी त्या कामा कडेन केन्ना हें करूं नाका फटिंगपणां करूं नाका. हम्म. तुजे कडेन जाता जाल्यार तें काम घे तें काम कर पूण तें बरें कर. कळ्ळें. पळय आतां कशें आसा आतां सगळ्या कला अकादमीन नाटक शिकोवपाचे कोर्सीस चालू आसा. आयज खूब जाण कलाकार आसा ते वेगळे वेगळे शिकून येता हांगा नाटक शिकयता. हय तेन्ना तशें कांय नाशिल्लें अशें म्हाका तरी दिसता तेन्ना कांय अशें इतले नाशिल्लें इतले कडेन वचून कलाकार ना येवन ना बाबा तितलें दुसऱ्यांक नाशिल्लें. शिकयता मागीर तुमची सुरवात कशी जाली तुमचे सुरवातीचे गुरू कोण आशिल्ले? आतां म्हाजो सांगपाचें म्हणल्यार म्हाजो गुरू कोण नाशिल्लो. स्वयंभू. स्वयंभू कसो कारण जेन्ना हांव नाटक करतालो न्ही तेन्ना हांव पिक्चरां खूब पळयतालो. हम्म. हम्म. कळ्ळें न्ही तेतून कांय म्हाजे खास हे आशिल्ले श्रीलम लागू वा. मागीर नाना पाटेकर हय. मागीर अमिताभ बच्चन हम्म. संजीव कुमार हे म्हाका सामके आवडटे आवडटे. आनी तेंचेर मागीर विचार करप ते अशें कितें कळ्ळें. अभिनय कसो आसता कितें आसता म्हणल्यार सेल्फ स्टडी करप. समजलें समजलें. मागीर तुमी अभिनयांतल्यान सुरवात केली तुमी सुरवातेक. हय अभिनयांतल्यान. हय आनी पूण मागीर बाकी सगळें कितें म्हणजे तुमी लायटिंगूय तुमी जाणा तुमी डायरेक्शनूय जाणा हय तुमी बाकीचें मेन नेपथ्य करता म्हणल्यार तेजें कितें कशें? मेन म्हणल्यार हांव पयलीं पेंटींग चित्रबित्रां काडी हय. मागीर कांय लोक तेन्ना मडकय कशें आशिल्ले मडकय कोण चित्र काडनाशिल्ले करिनाशिल्ले अशें हम्म. मागीर लोकांनी सांगप आपल्याला मातशें पेंट करून दिलें तेन्ना बॅनर कर आनी कितें कर अशें मागीर ऑटोमॅटिकली तितून ते फिल्डान हें आशिल्लें. कळ्ळें. अशें खंयच्याय फिल्डान पूण तें बरें करप हय. हो म्हाजो पयलो सुद्दां ते आज पर्यंत तेंच हें. आनी मागीर सुरवातेक तुमी मागीर हांव पड्डे हें मागीर लेटरिंग बोर्ड बीट तसलें करपाक लागलो. हय मागीर सुरवातेक तुमी तें तुमची जी चित्रकला आसा तें आनी नाटक बाजू तुमी कशी कितें सांबाळ्ळी? हांव केन्ना नाटकाच्या जाग्यार नाटकूच करप थंय आनी ओके. कसलो दुसरो विचार करप ना. ओके. हा. आनी जेन्ना पेंटींग करता आसतना नाटकाच्यो कसल्योच गजाली करप ना ते हम्म. फक्त पेंटींगूच करप. आनी तुमकां हांव ते बाकीच्यांकूय तशें सांगता तूं एक गोश्ट करता न्ही हम्म. ती परफेक्ट कर ते गोश्टीन दुसरी मिक्स करूं नाका मागीर ती सारकी जायना. बरोबर बरोबर. कळ्ळें न्ही हांव पड्डेय पेंट करतालो हम्म. हे आतां पड्डे लायता पळय न्ही हय. तेवूय पेंट करतालो पयलीं. मागीर आतां ड्रॉइंग बीन अशें हें करून बीन मागीर पेंटींग करतालो मागीर तें म्हाका नी प्रॉब्लम हांवें सोडलें तें. तर आतां गोंयच्यान तरी खूब जाण अशे कलाकार आसात ते नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामान वयता दिल्ली वयता शिकपाक वयता. हय तुमची बी केन्ना इच्छा जावना अशें केन्ना खंय तरी वचून नाट्य जें कला आसा किंवा नाट्यशास्त्र जें आसा तें रीतसर शिकपाची अशी तुमची केन्ना इच्छा बीन जाली ना? ना म्हाज्या मनाक केन्ना स्पर्श सुद्दां जावना. हांव मागीर मदीं बॉम्बे आशिल्लो कळ्ळें न्ही ओके. बॉम्बे म्हाजे फ्रेंड सर्कल आशिल्ले ते सगळे बरे आशिल्ले हम्म. म्हणल्यार बरे बरे हितून काम करपी हम्म. आनी आतां तूं पळयता तो जुजे तेन्ना नाशिल्लो हा. ती पर्सनॅलिटी तें हें सगळें वेगळें आशिल्लें. आनीक एक रघुवीर नेवरेकर म्हणून जो आतां ना हम्म. ताणें म्हाका हितून खूब फावटी हें केलें नाटकांनी यो पिक्चरांनी यो तूं तुजी पर्सनॅलिटी बरी आसा हम्म. आनी आवाज बिवाज सगळो बरो आसा तेन्ना तूं यो थंय तुका कितें मेळटलें हें आमकां खबर ना म्हणजे तेंचो आनी म्हाजो क्लोज कॉन्टेक्ट आसा. हांवें म्हणलें हें म्हाका येवपाचें ना थंय. कितें कारण आसलें म्हणजे तुमकां अशें दिसता कदाचीत तुमी जर तेन्ना तो मार्ग समजा निवडलेलो हय जाल्यार आयज तुमचें लायफ कितें तरी वेगळें आसता आसलें अशें केन्ना दिसता? 101% तेन्ना तर तेजें आयकून हांव तर गोंय सोडून गेला हय. पूण म्हाज्या फाटल्यान म्हाज्या आवयचेंय हें आशिल्लें आनी 2 भयणी आशिल्ल्यो कळ्ळें. आनी दोगांय तीं आंकवार आशिल्लीं आनी हांव एकटोच घरांत दादलो मनीस म्हणटकीच म्हाका मातशें प्रॉब्लम आशिल्ले थंय. तुमी कौटुंबीक कारणां खातीर तुमी हांव थंय गेलो ना. गेले ना. वतालो हांव थंय कळ्ळें. तेंचे कडेन बरे बरे ते आर्टिस्ट लोक आसा तेंचे कडेन म्हाजो कॉन्टेक्ट आसा. पूण समजा जर मेळ्ळो चान्स एनएसडी सारके जर तुमी गेले जाल्यार कदाचीत आयज अनुपम खेर बीन तेंचे सारके लोकां वांगडा जर तुमकां काम करपाक ते तुमी कदाचीत एक बेची आसता आसले अशें दिसना केन्ना? शिकलेले आसता जर एज्युकेशन आसता न्ही हय. पूण तूं खंयच्या जाग्यार पावून कितें जातलें आशिल्लें हें आदिशक्ती थरयता. हम्म. कळ्ळें न्ही तें आमी थरयना. आतां म्हाजे कडेन जितली पळय नॉलेज आसा न्ही
ते थिएटर केल्ले भुरगे म्हाका विचारून घेता हें कशें करपाचें तें हय कशें जाणा करपाचें आयकलां हय कळ्ळें हय न्ही मागीर ते म्हाका हितून दवरिना पूण म्हाजे कडल्यान ते विचारून शिकून घेता सगळें करता म्हाकाय तितून आनंद मेळटा सारकें आनी हांव हें पयलींच जाणा आसता की तो हें शिकून घेतले नंतर म्हाका याद दवरपा ना बरें आसा मागीर तुमी सुरवातेक कोंकणी नाटकाच्यान सुरवात केला आसतली की मराठीच्यान सुरवात ना केल्ली हांवें नाटक पयलीं केल्लें तें कोंकणी केल्लें इश्कोलाक आसतना अच्छा आनी मागीर युद्धाचा वन नाटक हें मराठी हम्म. पण म्हाका अशें केन्ना फरक आयलो ना इंग्लीश प्ले कळ्ळें मराठी प्ले वेगळो आनी कोंकणी प्ले वेगळो अशें कळ्ळें म्हाका केन्नाच दिसूना हय पूण तुमी मागीर नंतर मराठी नाटकांक चड प्राधान्य दिलें तुमच्या हय हितून मराठी रंगभुमीक म्हाजें खूब योगदान आसा हय आनी 82 साकून 83 आक्षन म्हणून एक वाडो आसा हय थंय ते मनशांनी म्हाजे कडेन 10 जाणांनी पुस्तकां हाडून दिलीं 4 हम्म. नाटक बसय म्हणून तेन्ना हांव सामको ल्हान हा. 83 हा म्हणजे जस्ट एसएससी जावन हांव पणजे वतालो कामाक कळ्ळें तर हांवें म्हणलें पळयता येता पूण पुस्तक सांग भाव नाटक बसोवपा येना हा मागीर तांचें कितें जालें म्हणून कोण मागीर ते म्हणपाक ना आमचो मास्तर बिस्तर आनी कांय ना तुवें हें करपाचें आनी ताणें म्हाका मागीर कांय धार्मीक गोश्टी आसता पळय हम्म. पुस्तक दवरता आसतना आमकां गोश्टी करपाच्यो आसता बरोबर तांचे ते जाणटेले पळय आशिल्ले न्ही ते बुकी मम मास्तर ताजे कडेन ते शिकताले हम्म. मागीर ते म्हणपाक तुज्यान ती हें आसा तूं हें अशे पद्दतीन आसता आनी तूं हें वेवस्थीत करतलो मागीर ते खूब वर्सां तेंचे वाड्यार काम केलें पूण तेन्ना कशें जालें नाटकां करता आसतना पड्डो ओडप मागीर पेटी वाजोवप हय मागीर ते मागीर हें करप भितरले सगळी तयारी मागीर पड्डो वयर काडप खूब गॅप पडटालो कळ्ळें पण हांव जेन्ना नाटकां करपाक लागलो न्ही आक्षणां हा तेन्ना एक प्रवेश जाल्लो आनी दुसरो प्रवेश म्हागेलो चालू हें आसतालो भितर रेडी आसतालो आनी ते शिवाय पार्श्व संगीत लायटींग हांवूच करतालो ते सायडीक घेवन सगळें एकदांच तुमीच करताले हय सगळें गजाल म्हणजे म्हाका तें हें आशिल्लें की नाटक प्रॉम्प्टिंगाचेर हें पळय करता न्ही हें आतां न्ही विदावट प्रॉम्प्ट नाटक करपाक म्हाजी भुरगेपणांतल्यान धडपड आशिल्ली कित्याक नाटक खंय सारकें वायट दिसतालें तें प्रॉम्प्टींग करता 3 फावट भायर येता चवथे फावट सुद्दां तो उलयना आनी मागीर लोक उठतात न्ही हय तर हें म्हाका खटकतालें कांय गोश्टी तेन्ना आनी तेन्ना कशें आसलें आमी भुरगे आशिल्ले न्ही हम्म. म्हणजे तेन्ना हांव पार्श्व संगीत चड करतालो पार्श्व संगीता वतालो अच्छा सो आतां पळय कितें करता आतां सगळे पार्श्वसंगीता खातीर हें वापरतात आतां कंप्युटर येयला लॅपटॉप येयले आतां हेजेर वाजयतात तेन्ना कितें सगळें संगीत लायव्ह फक्त हेजेरूच वाजप जातालें की आनी ना कितें आमी वेगळें यूज करताले तेन्ना म्हणजे हांव जेन्ना करतालो पार्श्व संगीत हा तेन्ना आमी लायव्ह पक्षांचे बीन आवाज भायर वचून घेताले रिकॉर्डिंग करताले हा रातचे बितचे वचून व्हडी घेवन वचप मागीर ते थंय बसप ते रिकॉर्डिंग करप ओके हें म्हाका जाणून घेवपाक आवडटलें हें मातशें सांग पळोवया उदकाचो मानशेचो उदक येता न्ही हय तेन्ना टॅप रिकॉर्डराचेर आसतालें तें सगळें आमचें हय दोन टॅप रिकॉर्डर व्हरप मदीं बंद बीन पडपा जायना म्हणून कित्याक उदक परत मेळना न्ही त्या मानशेच्या घोग्याचेर आमी व्हडें घेवप आनी हय थंय बसप आनी तो फूल आवाज ते रातचो घेवप हा कळ्ळें न्ही मागीर पोनेळ ताणटा आसतना समज एक आवाज जाय हय जाल्यार ताका ताळो लावप दोग जाणां व्होले मारपा लावप हा मागीर तो आवाज येता तो कसो येता ते अशें करून आनी मागीर ते 2-3 टॅप रिकॉर्डरांचे आतां तुमी कशे एका हेजेर सगळें मिक्सिंग करता हय हय तशें मागीर तें मिक्सिंग करतालो हांव हें इंट्रस्टींग हें म्हाका खबर नासलें खरेंच खबर नासलें वेरी इंट्रस्टींग आसा ओके हें जालें पोनेळ्याचें आनी कसलें कसलें म्हणजे तुमी एक स्पेशल आवाजा खातीर तुमी खंय भोंवले आतां बिवले अशें रानान बी गेले अशें कितें याद जाता ना रानान वचूना हा पण काही आतां गडगड मारपाचें आसता न्ही हय जाल्यार आमी कितें करताले 3 पत्रे घेताले व्हडले आतां हे 6 शीट 6 फुटांचे पत्रे आसता पळय हय हय तेजे पोंदा एक माडाचो पीस दवरप 2 पीस आं आनी एके सायडीच्यान तो असो करून उबारप आनी मारप म्हणजे तो घड घड करून आवाज येतालो सो अशें आमी खूब हें करताले वेरी इंट्रस्टींग म्हणजे हें फक्त हांवें युट्यूबार व्हिडियोन पळयल्ले डिजनी वाले बी करता पळय वेगळे वेगळे आवाज कशे काडटा ते अशें करून काडटाले मागीर गोड्यांचो आवाज अशी कट्टी घेवप आनी हय नाजाल्यार कॅसेटी 2 दवरतालो हांव आनी बोटांचेर अशें करून मारतालो तुका नशिबान कळपाक की ते घोडे वयता थांबता आनी ते फास्ट वता जाल्यार ते भायर लायव्ह करतालो हांव बसून ते हा कॅसेटी अशी 2 एमटी कॅसेट दवरप हय 2 कॅसेटी काडप भितर आनी 2 एकामेकाचेर दवरप आनी ते अशें मांडून दवरप ते मारले की म्हाका सामकी प्रॅक्टीस जाल्ली ती ते अशें करून एका हेजेर करतालो आनी हे मागीर तुमी ते आवाज मागीर एका ना एकदम हे लायव्ह मायकाचेर भायर हांव तर पार्श्व संगीत आसत न्ही अच्छा जाल्यार हांव लायव्ह करतालो हे सगळे आवाज लायव्ह काडटाले लायव्ह करतालो वा बाप रे हे वेरी इंट्रस्टींग आशिल्लें आतां हो प्रश्न कदाचित तुमकां खूब जाणांनी विचारलो आसतलो तर हांवूय हे तेमार विचारता तुमी तियात्रांनी काम केल्लें केन्ना किंवा ना तुमी केलें थिएटरान म्हाका खूब फावट ऑफर आयली की तूं काम कर आमचें तूं अमके कल्चराक काम करता हिंदू ते आमच्या थिएटरान केल्यार आमचो थिएटराचो एक कल्चर आसा न्ही तो वयर सरता कित्याक जाणां हय थिएटरांनी मराठी ड्रामा हितून जमीन आसमानाचो फरक आसता हम्म, ते पड्ड्याक 3 कातरां आसता ओके ते कातरां आनीक स्टोरी कांयच लिंक आसना आनी कळ्ळें मराठी नाटकान कशें आसता मराठी नाटकान जर पद आसलें तें पद ते स्टोरीक धरून फुडें आसता हम्म,
वगीच पद आसतना घालपा जाय म्हणून पदां घातलें आनी कितें तें कळ्ळें. अशें ना. म्हणजे ते म्हाका खूब अशें प्रभावीत पयलीं सुद्दां ते हेजे कडेन खूब प्रभावीत आसा. हय, कारण आयज सगळेच म्हणजे तियात्रांनी वेगळे वेगळे जाण काम करता, वेगवेगळे तियात्र बसयता ते आसता. पूण तुमचो विशेश तुम्ही म्हाका कारणां ते खातीर तुमी आनी दुसरी गोश्ट तेंचें डायरेक्शन म्हाका बिलकूल आवडनाशिल्लें हं, तियात्राचें. म्हणल्यार कितें जो कोण पळय प्ले बरयता हं, तो डायरेक्ट करतालो. हं, एकदां तेंचे अशें दिसता हांवें पळयल्यो त्यो गोश्टी सांगता. हं, हं. म्हणजे कोणाक क्रिटिसायज करना. हय, हय. तो म्हणटा कितें आपूण 4 दीस जालो उपाशी आसा, हं, कळ्ळें न्ही. हो तेजो एक इन्सिडंट आसा. ओके. 4 दीस जालो उपाशी आसा, आपल्याक जेवपाक ना, हें ना, तें ना आनी हाताक येदी मोठी हें आसता मास्कोत आसता. कळ्ळें. म्हणजे तेजेर तांचें लक्ष नासतालें, कळ्ळें न्ही. कळ्ळें. आनी दुसरें एक हें पळयलें हांवें, एक तेंचो तियात्रान पळयलें. एक तेका सोरोप चाबता हं, आनी तो मरता. हं, तो म्हाका सोरोप चाबलो, मरता आतां, मरता, हं. मरता अशें कर. ओके. हो कळ्ळें. दीस हें पळय डायरेक्शन पळय करता न्ही, हें खूब भुरगेपणाचें म्हाजें ऑब्जर्वेशन. अजून म्हाजें ऑब्जर्वेशन सॉलीड आसता, कळ्ळें न्ही. कारण काही ह्यो गोश्टी म्हाका खटकताल्यो, कळ्ळें हय. न्ही. आनी म्हाका तें आवडनाशिल्लें. आनीक भाशे कडेन आतां तियात्राची खूब सुदारणां जाल्या. हय. आतां कंपिटिशन येयल्ल्याक तेंच विचारपाचो आशिल्लो हांव आतां की कंपिटिशन स्टार्ट जाल्ल्याक ते तर आतां मराठी हें करता. मराठी डायरेक्टर पळय आसता न्ही ते तियात्र अच्छा, डायरेक्ट करता. अच्छा. ओके. ना हेच विचारपाचो आशिल्लो की तियात्र म्हणा आणि किंवा मराठी गोंयच्या गोंयचे गोंयची मराठी जी नाटकां आसा आनी कोंकणी नाटकां की तेन्नाच्यान तुमी आतां इतली फाटलीं 30-40 वर्सां तुमी आतां पळयतात सगळो प्रवास. कितें बदल जायत गेलो म्हणजे सुदारणा कशा पद्दतीन सुदारणा जायत गेली अशें दिसता तुमकां? पयलीं कशें आशिल्लें नाटकां करता आसतना नाटकाचें सांगपाचें म्हणल्यार हय. जाल्यार डायरेक्टर कितें पळय सांगता आनी स्टेजवालो स्टेज लायता, कळ्ळें न्ही. हाजेर जालें. हं, तो येता आपल्याक जाय ते स्टेज लायता, हं. मागीर डायरेक्टर येता जाल्यार लायली स्टेज हय जालें चल आसना आनी ओके, अशें. पण ओके. आतां तशें ना. हय. आतां डायरेक्टर आपल्याक जाय तशी स्टेज लावन घेता, हं, जशें नाटक बसयलो तशें. कळ्ळें. आनी दुसरी गोश्ट प्रॉम्प्टिंगाची बाजू खूब कमी जाली आतां. प्रॉम्प्टिंग बरोबर. म्हणल्यार शक्यतो ते बरें स्टँडर्ड दवरला आतां. हं. पूण आणि एक आसा, हां, पयलीं जे जाणटेले भुमिका करताले जावं शिवाजीच्यो जावं संभाजीच्यो कळ्ळें. तेंचो तो एक टोन आसता, हं. इतिहासीक टोन. हय. तो आतांचे थिएटर केल्ल्या भुरग्यांक मात्तूय जमना. हं. आमकां तें पळोवपाक म्हणजे फक्त हेंची बीन जीं नाटकां आजुनी तितूनच कदाचित पळोवपाक मेळटलें तें. म्हणजे हेज्या खातीर कंपॅरिजना खातीर नाजाल्यार ते कदाचित आमकां तीन गोंयचे आमकां कलाकारांचे ना पळोवपाक मेळचें गोंयचे ना. कलाकार आनी जीं पळय नाटकां केल्या हं, जें हांवें म्हाज्या भुरगेपणांत पळयलां. हं, हं. आमचे मडकय जातालें नवदुर्गा हय, देवळा कडेन हय. जातालें. आनीक पळयताले आमी नाटकां. पण तेंचे संवाद उलोवपाची पद्दत, एक शरीर ध्येयदृश्टी तशे प्रमाणेच पार्ट दिताले. एक समज दुर्योधन आसलो जाल्यार कसो आसपाक जाय, उंच धड धाकट दष्टपुष्ट. आसूं जाय, हय, दश्टपूस भीम तेच हय. सारको म्हणजे ते पात्र भायर सरले उपरांत दिसतालें हो सारको भीम हय. आसा, हो सारको आसा. आनी ते संवादूय ते पद्दतीन उलयताले. तेंचे पळय मास्टर तांकां बसयताले. हं. आमी ते भायर बसून प्रॉम्प्टिंग आयकताले न्ही ते बसयता आसतना. बसताले न्ही ते मास्टर तांकां पळय शिकयताले न्ही हं. ते आयकून हें करताले. थोड्यांक बरोवपाक कळनाशिल्लें, वाचपाकूय कळनाशिल्लें. हय, हय. अशे पार्टी बरोबर. तेणी जे पार्ट पळय केल्या हं. ते आयज आमचे कडेन जायना. बरोबर. म्हणजे इतलें सगळें आसून सुद्दां तें फक्त ते कोण हौशी शिकयता रंगभुमीचेर ते तेजेर हय हौशी रंग आणि हौशी रंगभुमींतल्यानूच भरपूर कलाकार गोंयांत तरी भरपूर वयर आनी खरें सरले. म्हणल्यार ते म्हणटा की हांवें थिएटर केलां, हें केलां, हांवें पयलो स्पर्धेक पार्ट केला. ना, हें हं, सगळें चुकीचें आसता. हं. आमची खरी जननी ही हौशी रंगभुमीच. सामकें. थंय तिका नमन करूनच जो पळय फुडें सरता तोच फुडें पावता. हं. मागीर आपली मोटेपण दाखोवपा खातीर थोडे म्हणटा आपूण ना आपूण हौशी नाट्यभुमी आपल्याक कांय खबर ना. तशें नासता तें. हौशी नाट्यभुमी आपली आवय आवय आसता न्ही. हय तर एकदम. तो आणि मागीर तूं बारीक पार्ट करून आनी मोठो कर. मोठो करून आणि हेजें कितें कोंकणी नाटकाचें कशें पयलीं कशें आसतालें आणि आतां ती कशी जाल्यांत? पयलीं नाटकां पळय आसतालीं न्ही हय. ते नाटकाक एक स्टोरी आसताली आनी तो समाजाक कितें तरी बोध दितालो. हं. म्हणजे समाजान ज्यो घडामोडी घडटा बरोबर. त्यो घडामोडी ते लोकांचे नदरेक हाडटाले म्हणजे समाजाक बोध दिताले. समाजाचो आरसो आतां आसतालो म्हणटा आमी. आनीक हय. आतां जी कोंकणी नाटकां बरयता ती टायमपास बरयता. कॉमेडी तितूंतल्यान ते आयज पळोवपाचें रात गई बात गई अशें नाटकां ना. त्या खातीर कोंकणीचो स्टँडर्ड पळय वयर चडिल्लो न्ही तो आस्ते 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 सकयल येता. हें फक्त म्हणजे कला अकादमीच्या स्पर्धे बाबतींत आसा की सगळ्याच वेवसायी सगळे रंगभुमी बाबतींत आसा? वेवसायीक रंगभुमीनूच चड काबार केली. हं. जेन्ना पळय स्पर्धेक येता न्ही तेन्ना तो लेवल आसता कोंकणीचो. बरोबर. आनी जेन्ना तूं वेवसायीक वता न्ही तेन्ना तो लेवल दवरिना ते. सारकें. आणि तियात्रा बाबतींत तियात्राचो स्तर म्हणजे चडटा की देंवता एकूण सगळें? तुमी म्हटलें डायरेक्शन एक भाग आशिल्लो जे बद्दल तुमकां खटकतालें. ना आतां तियात्राचो भाग पळयत न्ही जाल्यार तियात्राच्या भागांत नेपथ
पहिले नेपथ्य बीन व्हडलें असं नाशिल्लें कळ्ळें न्ही. ओके. आतां नाटकाचे आतां तेंचे नेपथ्याचे इतलो ते खर्च करता की मराठी नाटकान जितलो नेपथ्याक खर्च करिना त्याचे दुप्पटीन ते खर्च करता. बरी गजाल आसा म्हणजे एकूण म्हणल्यार एकंदरीत ते तेंचे एका आमचे नाटक मराठी नाटका पेक्षा हम्म. कित्याक हांव एका नाटकाच्या मेकअपाक एका थेटराच्या मेकअपाक आशिल्लो. हम्म. सो तेंचो तो सेटींग पळोवन मेळून हें पळोवन म्हणजे हांव एक 2-3 फावट गेलो तेंच्या थेटराक. म्हाजे कडल्यान तेणी डायग्रामूय काडून घेताले ते. पूण हांव तांकां सांगतालो हांव थेटर बसोवपाक येना कारण ती लँग्वेज म्हाका तुमची हें जायना. कळ्ळें खंयच्या हितून तुका ते पयलें हें बसूं जाय तुका आवड आसूं जाय. हय. आनीक मागीर एकटो म्हाजे कडेन अशेंच प्रपोजल घेवन आयलो की थेटर आमचो बसोवपाचो पूण नांव आपलें दिवपाचें. हांवें म्हणलें हांवें कले कडेन बिजनस करूं ना. हो मोठो स्टेटमेंट आसलो. सो तुमी आतां चडशे तुमी आतां दिग्दर्शनूच करता नाटकांत बसोवपाची तुमी चड प्रिफर करता. पूण तुमकां कितें चड करपाक आवडटा नाटक बसोवपाक चड आवडटा की तुमी जशें म्हणटा तुमी सुरवात म्युजिकांतल्यान केली सावंड आवाज दिवपा पासून. सावंड लायट तुमकां कितें आवडटा करपाक तुमचें हें कितें? म्हाका फेवरेट? नाटक म्हणल्यार कोणाक तरी कितें तरी शिकोवपाक जाय. हय. तें मागीर कितें आसूं नाटक आसूं पेंटींग आसूं आनी कितें आसूं पूण नाटक म्हाका भयंकर म्हाजो एक हें. चला सुरवाते पासून हें करया. आतां समजा तुमकां कोणें अप्रोच केलो की आतां आमचें नाटक बसोवपाचें आसा. तुमची सुरवात कशी आसा तुमी खंयच्यान सुरवात करता म्हणजे प्रोसेस कसो स्टार्ट जाता? हे म्हाजे 10 जाण आसा म्हणून कोणी येयलो हें म्हाजें नाटक आसा की तुमचें मागीर प्रोसेस कसो स्टार्ट जाता म्हाजो नाटकाचो? प्रोसेस काय आसना हांव तांकां सांगता तुमी नाटक बरें करतले विदावट प्रॉम्प्ट करतले हां. आनी हांव सांगता ते आयकतले कारण म्हाका नाटक खबर नाशिल्लो मनीस हांव. तुमी म्हाका नाटक दिता मागीर हांव सांगता तें आयकतले जाल्यार हांव तुजें नाटक करता. मागीर तें एग्री जाता. एग्री जालें म्हणजे मागीर तुका हांव थंय तुका आनी हें करपाक दिना इंटरफियर जावपाक दिना. हां. सो डायरेक्टर कंट्रोल फूल तुमचो. हय. दुसरी तुमचे एक आनी बद्दल डिसिप्लीन तूं जर आमी चौकटीच्या भायर खूब मस्करी करता पूण तूं जेन्ना रंग दिवतेच्या हितून आमी जे तालीम घेता हय. थंय तूं वेल डिसिप्लीन आसपाक थंय म्हाका मस्करी बिस्करी कोता येना. सारकें. सो हो सगळे जाण तुमकां जितले लोक वळखता ते सगळे ह्यो 2 गजाली सांगता की तुमकां थंय तालमे वेळार एक शिस्त जाय आनी दुसरो वक्तशीरपणा सगळ्यान टायमार येयल्ले टायमार येवपा जाय टायम. सामकें सगळे हमखास सांगतात. 2 टायम तुवें तें तुका जर तो टायम दिल्लो पाळपाक ना शब्द दिवंक जायना. हांव पुस्तक सारकें. दवरून सुद्दां येता तशें आयलो. आयकलां खूब फावटी आयकलां हांवें की तुमी बाबा तुमी म्हाका 7 आपयल्लो सारकें. हांव 7 येयलां हांव बसलां आतां 7:15 जालीं तुमी सगळे येयल्या आतां तुमी दुसरी फावट केन्ना पळय येतले न्ही तें म्हाका सांगा हें तुमचें पुस्तक तो पर्यंत तुमचे कडेन दवरा हांव येता. हें आयकलां खूब फावटी आयकलां अशें करता म्हणून. तर तुमी जशें म्हटलें की ल्हानपणाच्यान सुरवात केली नाटकान तुमी सुरवात केली. असो तो खंयचो क्षण आशिल्लो जेन्ना तुमी डिसायड केलें की ना आतां हांव नाटका खातीर म्हाजें जें आसा की सर्वस्व आतां हांगासरल्यान तो खंयचो क्षण आशिल्लो याद जाता? 1996 ओके. कळ्ळें न्ही. हां. हांवें एक नाटक केल्लें मत्स्यगंधा आनी मत्स्यगंधा. तितून भीष्म केल्लो हांवें आनी तें नाटक नरशिंव नायक म्हणून आमी ताका नरसिंह भाऊ म्हणटाले सुशांताचो बापूय मालवडचो. सुशांत नायक. तेणें नाटक बसयलें आनी तेन्ना म्हाका एक ब्रेन इंजरी आशिल्ली हां. आनी तो पार्ट दुसऱ्याक दिल्लो आनी तें जायना म्हणटा म्हणून तूं कशें तरी कर कशें तरी नाटक तर करूं जाय न्ही. मागीर हांवें म्हणलें ओके आनी तें नाटक हांवें तेन्ना केल्लें आनी म्हाका ते एक सर्टन टायमार म्हाका खबर आशिल्लो म्हाका जाता म्हणून म्हाका ब्रेन ट्युमर आशिल्लो आनी म्हाका ब्लिडींग जातालो उलयता आसतना. बापरे. हां. मागीर हांवें तशें केलें तें आनी एक मेडिसीन घेतालो हांव तेन्ना तें 3 तास तेजें आसता 3 तास जावन गेले न्ही मागीर तें तुका काम करना. ओके. आनी तें नाटक 3 तास वयर वयतालें गाणी हें तें करून लास्ट मागीर तो एक डायलॉग आसता तेजो काळ ते रसा आलेलो दिसता एक ते डायलॉगाचें म्हाका हांवें त्या हेका सांगिल्लें लायटीक एक नारायण म्हणून बशिल्लो तो चणेकारालो तेंचे कडेन म्हाजें सगळें रिलेशन बरें आशिल्लें. अमके टायमार रेड स्पॉट घालून दवर बाकीचे फुडें हांव कितें करपाचें करचो म्हणून आनी त्या स्पॉटाचेर हांवें घेतलें आनी तें म्हाका खबर आशिल्लें तें रगत येता लसार घेतलें आनी भितर घातलें आनी नाटक तें आमचें जालें. आनी तो भीष्म हांवें त्रिगुणे केलो पयलीं तो ल्हान म्हणजे यंग आसता तो मागीर मध्य आसता आनी भीष्म प्रतिज्ञा करता तेन्ना तो मागीर वयस वेगळो आसता. तें हांवें केल्लें तशें आनी तें लास्ट नाटक म्हाजें. ते नंतर हांवें ठरयल्लें की हेजे फुडें हांव नाटक भुमीक केन्ना करपाना म्हणून. बापरे शीट. म्हाका कांटो आंगार सामको. आनी मागीर हांवें तेन्नाच्यान मागीर नरसिंह भाऊ सुद्दां म्हणटालो आपणें धरुना आपल्याक खबर ना अशें तशें अभिनय पूर्ण पार्ट मागीर तो केन्ना विष्णूक सांगतालो अभिनय पूर्ण पार्ट पळयतलो जाल्यार गोंयसार पळोवपाक मागीर विष्णून म्हाका एक ऑफर दिल्ली स्वयंवर नाटकान. हांवें म्हणलें आमीच कमिटीचेर आसा आनी तूं म्हाका ऑफर दिता म्हाका तें मान्य ना हांव करिना तुजे बरोबर. म्हणजे तुमी शेवटचे म्हणजे अभिनय जो केलो तो 96 केल्लो तेजे नंतर तुमी मागीर गांवांक अशी एखादी भुमिका करता दॅट इज सेपरेट केस. एक ल्हानशी उरली कोणी करिना न्ही हांव नाटक सांगता आमच्या वाड्या वयलें न्ही तें नाटक तर उरूं जायना जाल्यार
पण खरी भूमिका म्हणटा पळय केली न्ही ती लास्ट तीच. तेच्या नंतर मागीर हांवें काडटो पांय घेतलो. ओके, सध्या चड दीस जावना, कितले दीस जाले? 2-3 आठवडे जाले. म्हणजे कला अकादमीचो रिझल्ट आतांच जाला कला अकादमीचे, आणि दर वर्सा कला अकादमीचो जो रिझल्ट येता तेजेर कोणाचें ना कोणाचें म्हणजे बरें मत आसता, कोणाचें वेगळें मत आसता. आमी म्हणजे सुरेश भाई जाणा, आमी दोनी वटेन आसा. म्हणजे जिखतकीर जो आनंद जाता तोय आमी पळयला, आणि प्रायज मेळोन जातकीर मागीर आमकां कित्याक मेळना तोय आमी पळयला. तुमी म्हाका दिसता तुमी फाटली जी कोंकणी, हांव स्पेसिफिकली कोंकणी उलयता, की 50 येवन 50वी जाली. सो फाटले 50 स्पर्धांचो तुमकां हें आसा, अनुभव आसा. अनुभव आसा. हें अशें दर वर्सा घडटा. हें दर वर्स घडटा तेका कारण कशें आसता ना, हं. म्हणजे कोणी आयकतलें, तुमी फाल्यां जर हें घातलें न्ही, आयकतलें न्ही मुलाखती, हय. तेन्ना वायट धरचें न्ही, मिसअंडरस्टँडींग करूं जायना. कारण कितें आसा ना, जे ते परिक्षणां पळय बसता न्ही, तांकां परीक्षण म्हळ्यार कितें तें पयलें खबर आसना. तेन्ना तूं परीक्षण कितें करतलो, कशें करतलो. तुका एक परीक्षण करतलो जाल्यार तुका तुजो कमांड आसूं जाय भाशेचेर पयलीं, हं. मागीर तुजें रिडींग आसूं जाय, हय. मागीर प्रकाशन, मागीर बरोबर. म्युजीक, पार्श्वसंगीत, ह्यो गोश्टी तुका न्ही प्रॅक्टिकली तुवें केल्ल्यो आसूं जाय, किंवा तुका त्यो करपाक कळपाक जाय. एग्री सामकें. आनी तुका थंय असो मनीस परीक्षणाक बशिल्लो आसता, ताका हांव 101% ताका स्वताची भुमिका करपाक बसना आनी तो परीक्षण करता तें. जाका पार्श्वसंगीत कितें तें खबर ना, लायटींग कितें तें खबर ना, आनी तो लायटींग तेजेर हें परीक्षणाचें हें करता. म्हाका कितें दिसता तूं आयज अशें दुर्दैव आयलां की परीक्षणां बसता तांकां नाटक कितें खबर ना. फुटवर्क आसता पळय न्ही, फुटवर्क आसता, म्हणजे कितले डिस्टन्स तूं कितलो अंतराचेर तूं आसूं जाय, खंयच्या अंतराचेर आसलें जाल्यार तें बरोबर आसा. बरोबर. ह्यो खुबी तांकां खबर नाशिल्ल्या कारणान तांचो रिजल्ट केन्नाच सारको जावचो ना आनी केन्नाच सारको जायना. आनी सेकंडली थिंग, एक कोणी जर बरो आसलो न्ही सुद्दां जाल्यार तें चलना, तें इन्फ्लुयन्सांचेरूय सगळें चलता. आनी दुसरी सगळ्यान म्हत्वाची गोश्ट कितें जाणा, रिलेशन आनी साथ. कळ्ळें न्ही, हें म्हाका पयलीं सुद्दां बरेंच, म्हणजे म्हाका मातशें तें लेट हें जालें, स्टॅक जालें, पयलीं कळना तुका तें. आतां हांव क्रिश्चन न्ही, म्हणजे थोड्यांचें समज कितें आसता, हांवें केलें जाल्यार कितें करपाचें, तियात्र करपाचें किंवा इंग्लीश प्ले. तशें कांय ना पूण. ना ना, अशें कांय ना, हें हांव अनटोल्ड म्हणटा. हय. पण प्रत्यक्षान जेन्ना एखादो प्लॅटफॉर्म येता, एखादी कितें तरी चर्चा जाता न्ही, तेन्ना तेका कितें आमकां मातशें जातलें न्ही तें. अशें जालां, सुवर्णतुला नाटक हांवें बसयल्लें, हांवें डायरेक्ट केल्लें, नाटका सेकंड प्रायज मेळ्ळें, मागीर नेपथ्य सेकंड प्रायज मेळ्ळें, डायरेक्शना प्रायज मेळूं ना. कारण कितें, धर्मानंद गोलकर, म्हाका नांव घेवपाक भंय दिसना, धर्मानंद गोलकर ताका परिक्षक म्हणून आशिल्लो, तो RSSचो. कळ्ळें न्ही, ताका हिंदूचो भयंकर अभिमान ना, ताका 1-2 प्रायज मेळटा न्ही, आनी ताका तें कित्याक दिवपाक जाय. आनी आमी जेन्ना नाटक करताले, बॉम्बे बिम्बे करता न्ही, तेन्ना सगळ्यान पयलीं इम्पॉर्टंट कितें आसता ना, नाटकाचो दिग्दर्शक कोण पळय आसता न्ही तेजेर विचार करपाचो आसता परीक्षण करता आसतना. बरोबर. जर तुका तो परीक्षण करता आसतना ताका दिग्दर्शकाचें दिग्दर्शन बरें दिसलें ना, तूं परीक्षण कितें करता, दिग्दर्शका प्रायज दिलो जाल्यार तुवें नाटकाक 101% प्रायज दिवपाक जाय. बरोबर आसा. आयज हांगासर अशें आतां नाटका प्रायज मेळटा, दिग्दर्शना प्रायज मेळना, दिग्दर्शनाक प्रायज जाल्यार मेळना. दिग्दर्शना शिवाय ती नाटकां जाल्लीं आसता. सारकें. ना आमी दिग्दर्शक हो तेजो ब्रेन आसता. बरोबर. दिग्दर्शक आपल्याक जाय तेंच गाणें बरयता, आपल्याक जाय तेंच गाणें नाका म्हणटा. बरोबर. आपणें म्हणटा हो प्रवेश घेवपाचो ना आपल्याक, कारण थंय नाटक वडटा, आपल्याक हें नाका. म्हणजे जर एखादो जाणकार तितूंतले बारीक बारीक खुबी आशिल्लो जाणकार ते दिग्दर्शक आसा, तेजेर अन्याय जाता न्ही. नाटका प्रायज मेळटा ना, तेजे बाकीच्यो गोश्टी म्हणल्यार कितें, बाकीच्यो गोश्टी सगळ्यो तोच हाताळटा. बरोबर आसा. लायटींग सुद्दां तो कितें म्हणटा, ना हें आपल्या लायटींग हांगा तुगेलें अशें नाका. सारकें. कळ्ळें न्ही, पार्श्वसंगीत ना हें तुगेलें पार्श्वसंगीत तूं कट कर, म्हाका हांगासर हांवें प्रसंग हो गंभीर बसयला. हय. आतां गंभीर आनी दुख्खी हितूंतले जमीन आसमानाचो फरक आसता. हय. हय. दुख्खी म्हणल्यार तें तुवें गंभीर बसयला आनी दुख्खी म्युजीक घेतल्यार म्हाका कळटा न्ही की हें बाबा सारकें. सारकें न्ही. म्हाका मातशें हें जाय तें अशें. ना बरोबर आसा. म्हणजे आमी आतां सगळे फिल्म अवॉर्ड्स दितात पळय, की पिक्चराक जर अवॉर्ड मेळ्ळा जाल्यार डायरेक्टराक हो अवॉर्ड आसता, जे सर्वसामान्य खबर आसा सगळ्यांक. काही वर्सां म्हाका डेट तुका सांगपाक हांव नकळो. ना ना, इट्स ओके. हांवें एक नाटक मत्स्यगंधा हांगा कलावंकर पणजी पळय ग्रूप आसा न्ही, तांच्या ग्रुपाक डायरेक्ट केल्लें नाटक. आनी तें नाटक आमी डायरेक्ट बीन सगळें जालें बिलें. आनी तेणें म्हाका प्रश्न केले. पयलीं तांकां तेंची एक मिटींग आसता तें रत्नागिरी तेंचें तें आसता, ओके. की 10 मिनटां ते बसता तुजे कडेन आनी तुका विचारता कांय प्रश्न. तेन्ना तो बरे जाणटे आशिल्ले, ते म्हणपाक लागले तुवें नाटक इतलें चेंज केलां पळय न्ही, तें कितलेंय तरी बरें आसलें न्ही तें कळपाना म्हणपाक चेंज केलां अशें म्हणून. ओके. कित्याक थंय मत्स्यगंधा नाटकान एक सीन आसा, थोडक्यान सांगपाचें म्हणल्यार सीन आसा आनी ती सगळें आपल्यालें हें करून ती मागीर बापूय तिची वाट पळयता भायर बसून.
आणि तर हो असलो आयचो एपिसोड. आय नो आय एम सो सॉरी. कितें टेक्निकल डिफिकल्टी येयली म्हाका खबर ना. आमी जी फुटेज रिकॉर्ड केल्ली फॉर सम रिजन ती फुटेज लोड जायना जाली आनी एडिटींग करता आसतना म्हाका खूब त्रास जावपाक लागले. त्या खातीर म्हाका शॉर्टकट वापरपाक पडली. बट आय अश्युअर यू आयच्या ह्या पॉडकास्टाचो दुसरो भाग रोखडोच येतलो आनी तो भाग वेवस्थीत तुमच्या मेरेन पावोवपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. आयचो एपिसोड कसो आसलो नक्कीच आमकां कळयात. सगळ्या कमेंट सेक्शनात तुमचे कितें प्रश्न आसा, प्रतिक्रिया आसा त्यो छापून दियात. आय अश्युअर यू हांव एव्हरी कमेंट आनी एव्हरी रिव्ह्यू वाचता. परत मेळया आमी फुडल्या एपिसोडात जुजे गोयश हांच्या वांगडा पॉडकास्टाचो दुसरो भाग घेवन. तो मेरेन वाट पळयात. काळजी घेयात.